भारतीय जनता पार्टी आता धर्मांक आणि देवाक दोष दिवपाक लागल्या. कोरोनाचे हे दुयेंस इतले वाढला आणि त्याचेर त्यांचा काहीच कंट्रोल ना, आणि आता बीजेपी देवा धर्मांक दोष दिवपाक लागल्या. गोयचो मुखेलमंत्री जो मोदी भक्त बीजेपी भक्त तो आयज गणेश चतुर्थी आणि गणेश चतुर्थीच्या उत्सवाक दोष दिवपाक लागला, लोकांक दोष दिवपाक लागला की गणेश चतुर्थीच्या उत्सवाक लागून आयज कोरोना व्हायरसाचे दुयेंस वाढला. खरें म्हटल्यार हे डिफेक्टीव जो गोयचो चीफ मिनिस्टर आसा त्या डिफेक्टीव चीफ मिनिस्टराचे डिफेक्ट आयज दिसपाक लागल्या. जेन्ना हे दुयेंस वाडटाले, जेन्ना गोंयांत लॉकडाऊन आसले, त्या वेळार बीजेपीचो मुखेलमंत्री आणि त्यांचे सगळे पार्टीचे कार्यकर्ते हे व्हर्च्युअल रॅली घेवपाक व्यस्त आसले. ज्या वेळार हे दुयेंस वाडटाले तेन्ना हे गोंयांक भ्रश्टाचार लुटपाचे काम करताले. जेन्ना हे दुयेंस वाडटाले तेन्ना हे मिरामार पर्रीकाराचे थडगे बांदपाक, राजभवन बांदपाक आनी सेक्रेटरियेट रिन्यू करपाची ही स्वप्नां पळयताले. हे बीजेपीचे आयज धर्मांक आमच्या आनी धार्मीक भावना ह्यो आमच्यो दुखोवपाक लागल्या. हांकां लोकांचे कांय पडलेलें ना, हांकां ह्या दुयेंसाचे कांय पडलेले ना. हे ह्या दुयेंसाच्या नांवाचेर आयज जी हॉस्पिटलांत जी उपकरणां जाय त्या उपकरणाचेर पयशे खावपाक लागल्या. सो हांकां हे दुयेंस म्हटल्यार एक बाजार जाल्लो आसा, आनी ह्या बाजारांतल्यान हे आयज लुटपाक लागल्या. आपणाचे डिफेक्ट धापपा खातीर आयज हे दुसऱ्यांचेर कोणाचेर दोश, आनी हो दोश आमच्या गणपतीच्या उत्सवाचेर आनी गणपतीच्या भक्ताचेर जो दोश आमचो मुखेलमंत्री घालता त्याचो आमी खर उतरांनी निशेध करता. आनी तेणी गणेश भक्तांची, हिंदू धर्माची आनी ह्या हिंदू धर्मान जे गणेश भक्ती करतात, गणेश उत्सव मनयता, त्या सगळ्यांची जाहीर माफी मागची ह्या मुखेलमंत्र्याक. जर तुका धर्मा बद्दल कितें मात तरी कितें भावनीक अशी तुका भक्ती आसा जाल्यार ह्या खिणाक तुवें जें कितें उलयलां तेची माफी मागपाची गरज आसा. आमी मागणी करता की गोंयच्या मुखेलमंत्र्यान ह्या गोंयच्या जनतेची, खास करून गणपतीच्या भक्तांची आणि चौथीच्या या उत्सव मनोवपी सगळ्या लोकांची जाहीर माफी मागची.